नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। आयज 13 ऑक्टोबर 2025 आयचो दीस हो खूब म्हत्वाचो दीस हो ह्याच कारणाक लागून की एक खूब वर्सांनी गोंय सरकार अशी एक येवजण घेवन आयले आनी ताचे आयज येवजणीचे अर्जांचे वाटप आयच्यान सुरू जालें। ते म्हणजे म्हाजें घर ही येवजण। आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयान असे कितलेशेच लोक आसात जांच्या नांवाचेर घरां नात आनी ताका कारणां जी आसात ती म्हणजे जमनीची जमीन तांच्या नांवार नाशिल्ल्या कारणान किंवा ते आलवारा जावं कोमुंदात जावं किंवा सरकारी जमीन जावं तेतून राविल्ल्या कारणान तांच्या घरांक हो कायदेशीर हक्क असो नाशिल्लो किंवा ती घरां कायदेशीर अशें धरनाशिल्ले। आमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयान दोन म्हत्वाच्या कायद्यांची चर्चा जाता किंवा दोन महत्वाचे कायदे त्या वेळच्या सरकारान केले अशें अजूनय त्या कायद्यांचो उल्लेख जाता। तो म्हणजे कूड आनी मुणकार कायदो। ह्या दोन कायद्यांक लागून जे नीज गोंयकार हांकां तांचे घरां किंवा जमीन जी आसा ती म्हणजे कसेल त्याची जमीन अशा तरेची ती संकल्पना आनी ती संकल्पनाक लागून कूड कायद्याचो मोठो आदार गरीब लोकांक जालो, नीज गोंयकारांक जालो। ताज्या उपरांत कितलीशींच आतां वर्सां गेलीं आनी आतां 2025 वर्सा म्हजें घर हो कायदो घेवन सरकार आयला। आतां हो कायदो म्हाजें घर येवजण ही म्हत्वाची कित्याक? आमी जर पळयत जाल्यार ही येवजण किंवा म्हजें घर हो जो कायदो अस्तित्वांत येतलो किंवा आयला आतां सगळी कायदेशीर प्रक्रिया ही पार पडल्या आनी आयच्यान त्या येवजणेक अर्ज करपा खातीरचे जे अर्ज आसात तांचे वाटप सरकारान आयच्यान सुरू केलां। मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या दिवचल म्हालांतले मये मतदारसंघांतल्यान ही सुरवात केल्या। हांवें जशें म्हटलें की सरकारी जमीन आसत, कोमुंदात जमीन आसत किंवा सत्तरी सारको माल जंय मोकासो हो एक जमनीचो प्रकार आसा त्या लोकांक ह्या म्हाजें घर येवजणे खाला अर्ज करपाक मेळटलो आनी तांची घरां ही कायदेशीर जातली। आतां हे अर्ज आयच्यान जे वाटप सुरू जालां ते आतां फाल्यांच्यान पंचायती आसत, मामलेदार कचेऱ्यो आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, ह्या सगळ्या सरकारी कार्यालयांनी लोकांक उपलब्ध जातले आनी चडांत चड लोक आयच्यानूच लोकांनी ते अर्ज मोठ्या प्रमाणात घेवपाक सुरवात केल्या। 2025 वर्स उजाडलें हो कायदो करपा खातीर आमी जर पळयत जाल्यार दक्षिण गोंया भितर ह्या कायद्याक मोठ्या प्रमाणात विरोध जाता। कारण थंयसरले जे लोकप्रतिनिधी आसात किंवा विरोधक आसात ते म्हणटात की ह्या कायद्याचो चडांत चड फायदो किंवा ह्या कायद्याचो फायदो हे बिगर गोंयकार लोक जे आसात ते चड घेतले आनी ते हांगासर स्थायीक जातले, तेंची घरां कायदेशीर जातले अशा तरेचो आर्ग्युमेंट विरोधक करतात। तातूंत 100% तथ्य ना अशें ना। विरोधक जो दावो करतात तातूंत तथ्य आसा, मात कोंकणीन एक ओपार आसा ती म्हळ्यार जें सुकें आसता ताचे बरोबर वोलेंय केन्ना केन्ना जळटा। आनी हांव हाचो उल्लेख ह्या खातीरूच करता की दक्षिण गोंयान भितर मोठ्या प्रमाणात परप्रांतीय येवन थंय रावल्यात, थंय वोट बँक जाल्या हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा। जुवारी सारकी जी एक झोपडपट्टी वाडल्या थंय बिगर गोंयकार मोठ्या प्रमाणात रावन आतां थंय तें प्रमाण वाडत चल्लां किंवा आनी कितलेशेच वाठार आसात जंय बिगर गोंयकार दक्षिण गोंया भितर रावल्यात आनी ताची वोट बँक तयार जाल्या आनी थंयसरले राजकारणी ताचो फायदो घेतात। मात म्हज्या घर येवजणेचो चडांत चड फायदो जर खरो कोणाक जायत किंवा गोंयकारांक जर खंय जाता आसत जाल्यार तो उत्तर गोंया भितर जातलो। मागीर तो सत्तरी म्हाल आसूं, दिवचल म्हाल आसूं किंवा बार्देस म्हाल आसूं, ह्या तिनूय म्हालांनी जे लोक ह्या येवजणेचो फायदो घेतले ते म्हाका दिसता चडांत चड 90% पेक्षा चड हे गोंयकार आसतले। आनी ताका कारणां हांवें जशी सांगली की उत्तर गोंयान भितर जमनींचे वेगवेगळे प्रकार आसात आनी जातून भितर सारके निजाचे गोंयकार रावतात अशें ना की भायले येवन रावल्या। हांव ना म्हणना, एक 10% रावले आसतले, मात 90% लोक हे मूळ गोमंतकीय नीज गोंयकार आमी जेका म्हणटात तेच आसात। आतां सत्तरीन मोकासो हो प्रकार आसा किंवा सत्तरीन भितर महसूल खात्याचे म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या जमनीन लोक रावतात आनी हे आयज आनी काल न्ही, खूब पयलींच्यान हे लोक रावतात। भितर मागीर ओबीसी लोक आसात, धनगर गवळी समाज आसा, अशे खूब आसा आनी हे सगळे मूळ गोंयकार। हांगा कोणूच परप्रांतीय गोंयकार अशे पद्दतीचे आमकां दिश्टी पडना। तर ह्या लोकांक खास करून उत्तर गोंयान भितर म्हजें घर ह्या येवजणेचो चडांत चड फायदो हो गोंयकारांकूच जातलो।
आयज मयेच्यान मुख्यमंत्र्यान अर्जांचें वांटप सुरू केलें. मये हो एक तर सामकें एक ताचें उदाहरण की हे मयेचे लोक अजुनूय पारतंत्र्यान आसले किंवा गोंय जरी स्वतंत्र जालें जरी मयेचे लोक स्वतंत्र जावंक ना अशा तरेची एक भावना आसली आनी ती खरी आशिल्ली. मात आतां ह्या येवजणेक लागून आयज त्या अर्जांचें वांटप जाले उपरांत मयेचे लोक जे इवॅक्यू प्रॉपर्टी भितर रावतात जे सगळेच्या सगळे म्हणजे लागीं 100% आमी म्हणपाक शकता हे गोंयकार आसात तांकां ह्या येवजणेचो फायदो जातलो. आनी म्हाज्या कोतान तरी ही येवजण कूळ मुणकार कायद्या उपरांत ही येवजण दोतोर प्रमोद सावंत हाच्या नेतृत्वा खाला जी आतां चालीक लागल्या ती एक म्हत्वाची अशी येवजण किंवा म्हत्वाचो असो कायदो जो कितलेशेच फुडले पिळग्यो ज्यो आसात त्यो लक्षांत दवरतले. कारण ह्या म्हजे घर येवजणे अंतर तांकां घराची मालकी मेळटा. लोक जे आसात ते अशे भयान रावताले की आयज आपले घर वयतले काय कितें फाल्यां आपले घर वयतले काय कितें अशा तरेची टांगती तलवार आमी जेका म्हणटा ती सदांच गोंयकारांच्या तकलेर किंवा गोंयकारांच्या माथ्यार आसतली ती ह्या कायद्याक लागून पयस जातली. 70 मोकासो आसा थंय तर सदांच लोकांक मोकाशेचेर सगळेच मोकासदार न्ही मात कितलेशेच मोकासदार अशे आशिल्ले की त्या मोकासदारीच्या मालकीचो गैरफायदो करताले घेताले आनी लोकांक पिडटाले त्रास दिताले अशी उदाहरणां आसात. पण आतां ह्या कायद्याक लागून खंय तरी जे मोकाशान लोक रावतात तांकां तांच्या घरांच्या मालकीचो हक्क मेळटलो जो तांकां फुडले पिळगे खातीर तांच्या भुरग्यां खातीर खंय तरी सुरक्षतेची भावना तांच्या मनात निर्माण करपाक शकता. ही जाली ह्या कायद्याची एक सामाजीक बाजू म्हणजे हो कायदो सामाजीक दृश्ट्या लोकांक कसो फायदेशीर थारतलो किंवा तांकां तो कसो बऱ्याक पडटलो. ऑफकोर्स हांवें जशें सांगलें की जेन्ना सुकें जळटा तेन्ना ताजे बरोबर वोलें कांय प्रमाणांत जळटाच. ताका लागून ह्या निजाच्या गोंयकारां बरोबर हाजो फायदो हो कांय प्रमाणांत परप्रांतीयांकूच जातलो जे खास करून दक्षिण गोंया भितर आसात जे झोपडपट्टी करून रावल्यात किंवा एनक्रोचमेंट करून भायल्यान येवन थंय वेगवेगळ्या कारणां खातीर रावल्यात मात तांकां कोणी हाडले तांकां कोणें थंय दवरले तर ह्या आमच्याच राजकारण्यांनी तांकां थंय वसयले तांकां मतां खातीर तांचो फायदो करून घेतलो आनी खंय तरी आमचेच राजकारणी ह्या सगळ्या गजालीक लागून कारणीभूत आसात हें तितलेंच खरें आसा. आतां ह्या कायद्याचो म्हणजे म्हाजें घर ह्या कायद्याचो हो सामाजीक आस्पेक्ट जालो. आतां ह्या कायद्याचो राजकीय दृश्ट्या कितें वेगळो एंगल आसा ताजेरूय आमी चर्चा करपाचो प्रयत्न करया. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की म्हजें घर ही योजना येवचे पयलीं गोंयान भितर आनीक एक मनीस मोठ्या प्रमाणांत घरांच्या बाबतींत एक मोहीम राबयतालो आनी ते म्हणजे आदले सभापती आनी विद्यमान खेळां आनी कला आनी संस्कृती मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर. डॉक्टर रमेश तवडकर हांच्या श्रमधाम येवजणेचो गाजवाजो फक्त काणकोणा भितर न्ही तर पुराय गोंयांत जातालो आनी ताची दखल केंद्रीय पातळीचेरूय भाजपा फुडाऱ्यांनी घेतिल्ली किंवा ती येवजण हांगा अशे तरेन एक तांचो आमदार आनी एक ST समाजांतल्यान आयिल्लें नेतृत्व अशें गोंया भितर राबयता ही गजाल भाजपाच्या केंद्रीय फुडाऱ्यां मेरेनूय पाविल्ली. आतां एक गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय की सद्याक गोंयान भितर जो भाजप आसा हो भाजपाचे किंवा जे भाजप पक्ष सद्याक जे मंत्री आसात ते आमी जर पळयत जाल्यार ताचें जाल्लें काँग्रेसीकरण हें आमकां स्पश्ट दिसता. 7 ते 8 जाण मंत्री हे काँग्रेसीचे आशिल्ले ते आतां भाजपात आसात आनी ते आतां भाजपाचे मंत्री आसात अशी परिस्थिती आसा. सो ह्या सगळ्या फाटभुंयेर गोंयान भितर सदांच एक प्रश्न किंवा चर्चेक येता तो म्हणजे मूळ भाजप आनी बिगर भाजप आमदार मंत्री हांची दुफळी उबी आमकां दिश्टी पडटा किंवा राजकीय विश्लेशक त्या नदरेन चर्चा करतात. आतां गोंयान जर पळयत जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत हाची खुर्ची सद्या सामकी घटमूट जाल्ली आसा. मात जेन्नाय नेतृत्व बदलाचो प्रश्न येतलो नेतृत्व बदलाच्यो चर्चा येतलो तेन्ना प्रमोद सावंत हाका दुसरो राजकीय पर्याय कोणाचो हाजेर चर्चा जातली तेन्ना दुसरें नांव येतालें तें म्हणजे डॉक्टर रमेश तवडकरांचें. आनी ताका कारण अशें की जशें प्रमोद सावंत हे RSS बॅकग्रावंडांतल्यान फुडें येवन आमदार जाले सभापती जाले आनी मनोहर पर्रीकर हांच्या निधना उपरांत तांच्या गळ्यान थेट मुख्यमंत्री पदाची माळ पडली म्हणजे मंत्री सुद्दां जावंक नाशिल्ले ते फक्त तांचे कडेन अणभव आशिल्लो तो सभापती पदाचो काय 2-3 वर्सां खातीरचो आनी मागीर तांकां थेट मुख्यमंत्री पदाचेर ते विराजमान जाले आनी ताका कारण आशिल्लें तांची RSSची फाटभूंय किंवा संघाची फाटभूंय. ऑफकोर्स तेन्ना आनीक दुसरें नांवूय
नाशिल्लें हाचें कारण म्हणजे लक्ष्मीकांत पार्सेकरा सारको आदलो जो मुख्यमंत्री आशिल्लो ताचो पराभव जाल्लो, ताचे उपरांत रमेश तवडकारूय त्या वेळाचेर आमदार म्हणून नाशिल्ले, तांचोय पराभव जाल्लो. अशा परिस्थितीन ह्या सगळ्या अनुकूल वातावरणाक लागून प्रमोद सावंत हे मुख्यमंत्री जाले. मात आतां की फाटली लागीं 8 वर्सां ते मुख्यमंत्री पद सांबाळटात आनी अदी मदीं जेन्ना राजकीय चर्चा उफाळून येतात किंवा वातावरण मदीं ढवळटा आनी जर प्रमोद सावंत ना जाल्यार दुसरो पर्याय कोण अशी चर्चा जाता तेन्ना रमेश तवडकर हांचें नांव प्रामुख्यान फुडें येतालें. आनी रमेश तवडकर हांचें नांव आयल्या उपरांत ताका आतां आनी एक जोड मेळ्ळी, तांच्या नांवाक वजन येतालें ते तांची श्रमधाम येवजणेक लागून. कारण एक आदर्श अशी योजना तांणी गोंयांत भितर ताचो प्रयोग यशस्वी करून दाखयलो. काणकोणा भितर मागीर प्रियोळा भितर तांणी घरां बांदलीं, आतां केप्यां वाठारांत तांची घरां बांदप चालू आसा. आनी श्रमधाम म्हणजे श्रम करून 1 रुपया दिवप आनी लोकांनी एका दिसा खातीर श्रम करप आनी घर बांदप अशा तरेची ती अभिनव संकल्पना तांणी राबयल्ली. आनी ताका लागून रमेश तवडकर हांचें वजन गोंयांतूय वाडिल्लें राजकीय दृश्ट्या, तशेंच तांचें वजन तांच्या नांवाची चर्चा ही दिल्ली जाताली. आनी प्रमोद सावंत हांकां थ्रेट जर कोणाचो आशिल्लो तर तो डॉक्टर रमेश तवडकर हांच्या नांवाचोच आशिल्लो हे सगळे राजकीय विश्लेशक मान्य करतात. आतां एक प्रकारे म्हज्या घर येवजणेक लागून खंय तरी रमेश तवडकर हांची श्रमधाम येवजण ही खंय तरी मातशी सकल गेल्या किंवा म्हजें घर योजना जी किंवा येवजण जी आसा तिचो बोलबालो चड जाला. कारण ऑब्वियसली ताचे जे लाभधारक आसात ते पुराय गोंया भितर आसात आनी खंय तरी अशे राजकीय विश्लेशक चर्चा करतात की प्रमोद सावंत हांणी एका फातरान 2 सुकणीं जी आसात ती मारल्यात अशें म्हणपाक आमी शकतात. आनी आमी तोच खंय तरी प्रयत्न हांगासर हो विशय मांडपाचो प्रयत्न केलो. एक म्हणजे म्हजें घर ह्या येवजणेचो सामाजीक आस्पेक्ट आसा तो आनी दुसरो म्हणजे राजकीय आस्पेक्ट. आतां श्रमधाम येवजण ही चालू आसाच, पूण श्रमधाम येवजणे इतलेच मुख्यमंत्र्याच्या म्हजें घर येवजणेची चर्चा तितलेच प्रबळपणान तितल्याच नेटान गोंयभर सुरू जातली किंवा ह्या येवजणेची सुरवातूच तांणी अमित शाह केंद्रीय घर मंत्री आदले भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष आनी नरेंद्र मोदी हांचे उपरांतलो नंबर 2 क्रमांकाचो हो फुडारी ताच्या उपस्थितीन डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या येवजणेचो शुभारंभ केलो. तांकां हांगा हाडून एक भव्य सभा जाली. सो हाका लागून खंय तरी म्हजें घर योजना ही सामाजीक दृश्ट्या जशी लोकांक बऱ्याक पडटली, हांवें जशें पयलीं सांगलां, तशेंच राजकीय दृश्ट्या प्रमोद सावंत हांचें वजन हें आपसुकूच राज्य पातळीचेर आसूं किंवा तांच्या भाजपच्या केंद्रीय पातळीचेर आसूं हें नक्कीच वाडटलें. आनी ह्या तांच्या ह्या एका पावलाक लागून श्रमधामा सारकी येवजण आनी ह्या येवजणेक लागून रमेश तवडकर हांचें तांच्या मुखार आशिल्लें आव्हान हें खंय तरी कमी जातलें हें तितलेंच म्हत्वाचें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा मध्यंतरीच्या काळान खंय तरी एक अश्यो बातम्यो येताल्यो की रमेश तवडकर हे नाराज आसात म्हणून. कित्याक तर जरी खातीं तांकां बरी मेळ्ळी आसलीं, स्पोर्ट्स जावं आर्ट एंड कल्चर आसूं किंवा ट्रायबल वेलफेअर आसूं, तरी निधीच्या बाबतीन फंडाच्या बाबतीन किंवा आनी वेगवेगळ्या कारणांक लागून रमेश तवडकर हे तांच्या खात्यांचेर खूश नात किंवा ते तितले सॅटिस्फायड नात अशा तरेच्यो बातम्यो येताल्यो. मात मागीर त्या बातम्यांचें खंडण जालें. मागीर राजकीय वेगवेगळे रमेश तवडकर हांणी स्वता सांगलें की अशे तरेचें कांयच ना, ती चुकीची बातमी आशिल्ली म्हणून. मागीर भाजपान सांगलें की तवडकर हांणी तें क्लियर केलां की तें चुकीचें आसा म्हणून. मात आमी एक लक्षांत घेवपाक जाय की उजो लागल्या शिवाय धुंवर केन्नाच येना. सो अशा तरेची ती राजकीय परिस्थिती त्या वेळची आसा. आतां राजकीय परिस्थिती बदलल्या काय आजून भितर रमेश तवडकर किंवा CM प्रमोद सावंत हांच्या भितर तो सुप्त संघर्श चल्ला हें कितलेंय धापून दवरपाचो प्रयत्न केलो तरी केन्ना ना केन्ना फुडें येतलें. मात ही जी आसा ती वस्तुस्थिती आसा. ताका लागून म्हजें घर योजना ही सामाजीक दृश्ट्या जरी म्हत्वाची आसली तरी राजकीय दृश्ट्या सुद्दां ह्या योजनेचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां बरोच फायदो जातलो. तांची प्रतिमा आनीक चड उजळटली किंवा तांचें राजकीय स्थान जें आसा तें राज्य पातळीचेर आसूं किंवा केंद्रीय पातळीचेर भाजपाचें आसूं तें आनीक घटमूट जातलें. हातूंत कांय दुबाव ना अशें आतां राजकीय विश्लेशक उलोवपाक लागल्यात आनी तातूंत तितलेंच तथ्यूय आसा. सो आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for
your coin.